आयज जर आमी संवसाराच्या चाली प्रमाण केले तर आमकां कितें मेळटलें? शांती, सवस काय? कांयच ना. मग बाबडानो, आमी जुदाच्या वंशाचे आनी इस्रायलाच्या वंशाचेर जाणे जाणे राज केलें ताचें शिकप करतात. आतां पर्यंत आमच्या शिकपान आमकां एकूच गजाल दिसून आयली, ती म्हणजे ज्या ज्या राजांनी देवाची भिरांत धरून विस्वासान राज्य केलें त्या राजांक जैत मेवलें, आनी जे देवा कडल्यान पयस गेले आनी दुसऱ्या देवांची पुजा करूंक लागले आनी देवाशी प्रमाणीतपणान रावले नात, तांचें राज आनी तांकांय देवान मारून उडयले. तांच्या राजाचो नाश केलो. आमी पळयलें की क्रिस्त आमच्या पातकां बसत मेलो, पुनर्जीवन जालो आनी आयज बापाच्या उजव्याक बसून आमच्या पसत तो विनंती करता. पूण तो परत येवचो आसा. मेलोल्यांची आनी जिवंत आसलेल्यांची मनसुबी करच्या पसत तो परत येवचो आसा. तर आतां पळोवया दुसरें इतिहासाचें पुस्तक 6 आविसर आनी 26 ओळ. आनी ज्या देशांत तांकां गुलामपणांत वयचें पडलें तेन्ना ते मंदीर ज्या वाटेन आसा त्या वाटेन ते आपणाचें तोंड करून मागणें करताले आनी त्या वेळार तांचें मागणें देव आयकतालो. मोगाळ भावणानो, दानियेल अशेच तरेन मागणें करतालो. तो आपणाचें जनेल उदकें करून जेरुजालेमाचे वाटेन तोंड करून मागणें करतालो. तो दिम्मेचेर येवन दिसाक 3 फावटी मागणें करतालो. दानियेलाचो 6 आविसर आनी 10 ओळी आमकां ही गजाल पळोवंक मेळटा. त्या उपरांत आमी पळयतात की देवाक मेळच्या पासत लोक मंदिरांत येताले. इतिहासाचें दुसरें पुस्तक 6 आविसर 41 आनी 42 ओळीन सुंदर मागणें आमकां पळोवंक मेळटा. दाविदाचेर देवान जी दया केली त्याच वरवीं सोलोमोनान हें मागणें केल्लें आसलें. तुमी आनी हांव मागणें करता तें फकत जेजू क्रिस्ताचे काकुतेक लागून, ताणें आमचेर केल्ल्या मोगाक लागून. ताजी आमचेर दया व्हड जाली आनी त्याच पासत आमी खंयच्याय वेळार ताजे लागीं येवन मागणें करूंक शकता. तो आमच्या पासत दयासन असो जावन आसा. तर आमकां 7व्या आविसरांत कितें पळोवंक मेळटा हें आमी पळोवया. दुसरें इतिहासाचें पुस्तक 7वो आविसर आनी 1 ओळ. मग इश्टानो, तुमकां उगडास आसतलो की अरण्यांत जेन्ना मोजेसान निवास मंडप म्हणजे देवाचो मंडप बांदून पूर्ण केलो तेन्ना अशें घडलें. सुटकेचें पुस्तक 40वो आविसर 34 आनी 35 ओळ. तेन्ना देवाचो मंडप देवाचे मोहिमेन बरोन गेलो आनी उपरांत कुपांनी मंडपाचेर आपणाची सावळी घातली आनी देवाचें खूब मंडपाचेर रावलें. देवाच्या उजवाडान मंडप बरोन गेलो म्हणून मोजेसाक भितर वचूंक मेळूंक ना. सोलोमोनान बांदलोलें हें मंदीर देवान मानून घेतलें. लक्षांत घेयात, स्वर्गावेल्यान देंवलोल्या उज्यान बेटो लासून गेल्यो, म्हणजेच मनशाची पातकां नाठाक जालीं. मंदीर खूब सोबीत आसलें म्हूण देवान तें मानून घेतलें अशें न्हय. त्या मंदिरांत जायतीं गिरेस्तकां आसलीं व मोलादीक वस्तू आसल्यो म्हणून देवान तें मानून घेतलें अशें न्हय. ताणें मंदीर ह्याच पासत मानून घेतलें की तें मंदीर क्रिस्ताची खुणां जावन आसलें. मंदिरांतली भेट क्रिस्तान आपणाकूच भेटयली हें दाखयतालें आनी ताकाच लागून देवान तें मंदीर मानून घेतलें. 5व्या आविसराच्या
निमाण्या वाट्यान आमी जशें पळयलें त्या प्रमाणे मंदीर देवाचे मोहिमेन भरून गेलें. आतां स्वर्गावेल्यान उजो येवन ताणें सगळीं ओमारपण लासून उडयल्लीं आसलीं. इस्रायली लोकांनी देवाचो अनुभव बरोच घेतलेलो आसलो. नव्या करारांत रोमकारांची चिटीन पावलो बरयता आनी तो अशें सांगता की इस्रायल कोण जावन आसात आनी ताजो जबाब आमकां तोच दिता. इस्रायल लोकांक वळखचे पासत 8 गजाली तो आमकां सांगता. तातूंतली एक गजाल ही की तांचे लागीं देवाची मोहिमा आसली. इस्रायली लोकां विशीं दुसऱ्या खंयच्याच लोकां मुखार देवाची मोहिमा नासली. मुखार आमी पळयता दुसरें इतिहासाचें पुस्तक 7वो आविसूर 2री आनी 3री ओळ. देव बरो जावन आसा आनी ताजी दया सासनीक जावन आसा. स्तोत्र बरोवपी म्हणटा देव बरो जावन आसा. इश्टानो, जर तुमचें आनी म्हजें तारण जावंक नासलें तर आमी अशें म्हणूंक शकतले आसले की देव उत्तम आनी बरो जावन आसा म्हूण. देवाक फकत भावार्थीच लोक वळखूंक शकतात. दुसऱ्या मनशान देवाक वळखूंक जायना आनी देवाचो अनुभव घेवंकूय जायना, कारण ताणें जेजू क्रिस्ताक मानून घेवंक ना देखून. जेजू क्रिस्ता बगर आमच्यांनी देवाक पळोवंक जायना हेंच पवित्र पुस्तक बायबल आमकां सांगता. दुसऱ्या इतिहासाचें पुस्तक 7वो आविसूर 4थी आनी 5वी ओळ. ही उतरां वाचून जायते जाण म्हणटात की अशें करची गरजूच नासली. ज्यो भेटो ते करताले ते म्हणजे फकत पयशाची वाट. थोडे म्हणटाले इतलो भेटो भेटोवन कितें मेळटा, तातूंत कितें सोद आसा आनी कित्याक पासत हें भेटोवंक जाय आसलें. ते थोडे म्हणटाले इतलीं जनावरां मारून भेट करची कांयच गरज नासली. हें त्या साद्या जनावरांचेर व्हड संकट आयिल्लें आसलें अशें म्हणटात आनी ते उलोवन दाखयतात. पूण हें तांचें म्हणणें एकदम चुकीचें जावन आसलें. देवाचे येवजणे प्रमाणे ज्यो गजाली घडोवंक जाय आसल्यो त्यो तश्योच जावंक जाय आसल्यो. मनशाक जाय तश्यो न्हय. देव हो खूब उत्तम जावन आसा. तो व्हड जावन आसा. ताजो मोग व्हड जावन आसा. ताजो कायदोय व्हड जावन आसा. तर देवाक जाय तश्यो सगल्यो भेटो जावंक जाय आसल्यो. ह्या लोकांच्या तिनूय प्रस्नां कडेन आमी पवित्र पुस्तकाच्या आदारान पळोवया. सगळ्यांहून म्हत्वाची गजाल म्हणजे मंदीर जावन आसा. पूण ह्यो सगळ्यो भेटो एकाच वेदीचेर तांणी भेटोवंक नासल्यो. चड करून आनिकूय वेदी त्या सुवातेचेर तांणी बांदलेल्यो आसूं येत. आतां दुसरो प्रस्न असो आसा की इतलो खर्च कित्याक? मोगाळ भावंडांनो, जण एकल्यान आपणाची भेट हाडूंक जाय आसली. जेन्ना इस्रायली लोक इजिप्तांतल्यान भायर सरून आयले तेन्ना जण एका गोराब्यान एक मेंढरो मारूंक जाय आसलो आनी त्याच राती आजारांनी मेंढरे कापलेले आसले. 2 कारणां पासत ही भेट ते करताले. एक म्हणजे दोनया जेजू क्रिस्ताची ही भेट जावन आसली आनी दोनया जेजू क्रिस्तान जी भेट केली ताजें हें चित्र जावन आसलें. शिमांव पेद्रून सांगलेल्या प्रमाणे पयली पेद्रूची चीट 1 आविसूर 18 आनी 19वी ओळ. तुमी तुमच्या पुर्वजांकडची पोलक्या जिविताची चाल घेतलेली. ते चालींतली तुमकां सोडयल्यात न्हय कसलेच विनाशी वस्तू वरवीं, न्हय म्हूण रुपया वो भांगरा वरवीं, बगर निश्कलंक आनी कोताविणे मेंढऱ्याच्या म्हणजे क्रिस्ताच्या आमोलीक रक्ता वरवीं. जी जनावरांच्यो भेटो हाडल्यो त्यो चड नासल्यो, कारण त्यो भेटो जेजूच्या भेटोवणे कडेन आमकां दाखयताल्यो. आनी दुसरें कारण अशें की जी जनावरां भेटयलीं तांचें मांस उपरांत ते खाताले. जरी ओमारपणां उज्यांत आसलीं तरी शांतारपण ते खाताले. म्हणजे शांते पासत
केल्ली भेट. मोगाळ बाबडानो, देवाच्या कामा पासत जे पयशे खर्च करतात ते बेश्टेच न्हय. ताका आमच्यांनी कांयच म्हणूंक जायना. जायते क्रिस्तांव वावरती अशेंच उलोवणें करतात की हो खर्च कित्याक केलो अशें करून नाका आसलें. अशें करून फकत पयशांचो इबाड ताणीं केलो अशें उलोवन आमी देवाच्या विरुद्ध पातक करतात. दुसरें इतिहासाचें पुस्तक 7वो आविसूर आनी 6वी ओळ. असलें उलोवच्या पसत सगळे भावार्थी लोकांनी एकठांय येवन देवाची स्तुती करची आनी देवाचे आशिर्वाद घेवचे. देव खऱ्यांनीच बरो जावन आसा. तो उत्तम जावन आसा. ताजो अनुभव जण एकल्यान घेवंक जाय. 7वी आनी 8वी ओळ. आनी आतांची परब आमाताच्या देशा कडल्यान ते इजिप्ताच्या न्हंयच्या देगेपर्यंत लोकांनी ही परब मनयली. 12 ते 14 ओळी. मोगा इश्टानो, सोलोमनाच्या मागण्याक देव ह्या सुवातेचेर जबाब दिता. देव ताका म्हणटा, हांवें तुजें मागणें आयकलें. ही सुवात बेटोवणेचें घर म्हणजे हांवें विचून काडलां. आनी ज्या लोकांक म्हजें नांव दवरलेलें आसा ते जर खालती जायत मागणें करीत, म्हजें मुखामोट सोदीत, आपणाच्यो वायट संवयो सोडून दीत, तर हांव स्वर्गावेल्यान तांचें आयकतलों, तांच्या पातकाचें बोगसणें दितलों आनी तांच्या देशाक उत्तम तें दितलों. आतां ह्या सुवातेर केल्ल्या मागण्या कडेन म्हजे दोळे लागलेले आसात आनी म्हजे कान तुमच्या मागण्या कडेन लागलेले आसात. आनी आतां हांवें हें घर विचून काडलेलें आसा आनी ह्या सुवातेर म्हजें नांव सदांकाल आसच्याक हांवें तें पवित्र केल्लें आसा आनी त्या सुवातेर म्हजे दोळे आनी म्हजें मन लागलेलें आसा. खरेंच मोगाळ बाबडानो, कितलीं सोबीत देवाचीं उतरां ती पळयात. देव खुद आपल्या तोंडान हीं उतरां उलयता आनी त्या सुवातेर देवाचे नदर, देवाचे दोळे, देवाचे कान, देवाचें मन लागलेलेंच आसा. खरेंच मोगाळ बाबडानो, देव कितलीं व्हड आपणाचीं उतरां ह्या सुवातेचेर काडटा ती पळयात. त्या मंदिरांत देवाचें मन आसलें, देवाची नदर आसली. त्या मंदिराचेर देवाचे कानूय लागलेले आसले. आयज आमचें मन, आमचे कान, आमचे दोळे, आमचें काळीज खंय आसूंक जाय? दोन्या जेजू क्रिस्ताचेर आसूंक जाय. आयज आमी ताजे उद्देशींच दोन्या देवाक वळखूंक शकतात. त्या पासत आमी ताजेशी येवंक जाय. पूण आयज देव तुज्या मंदिरा संबंदी उलयना. तुजें हें मंदीर देवान विचून काडलेलें आसा. तुजें मंदीर म्हणजे तुजी कूड जावन आसा. तें पवित्र आत्म्याचें मंदीर जावन आसा आनी आयज देवाची नदर ह्या मंदिराचेर लागलेलीच आसा. आनी देव आयज ह्या मंदिरा पासत मागणें करीत आसा. तर आमी सदांकाल देवाचे उपकार आठोवंक जाय. देवाचें नांव व्हड जावचें पासत, देवाक महिमा दिवचे पासत, देवाचें उतर गाजोवचें पासत आमी सदांच तयार आसूंक जाय. इश्टानो, देवाचो जो मोग आयज ताणें तुका दाखोड केल्लो आसा तो सगळ्यांहून व्हड जावन आसा. ताजेहून व्हड आनीक मोग ना. पूण आमी जाय ते फावटी देवाचो मोग विसरतात. दुसरें इतिहासाचें पुस्तक आमकां हेंच सांगता की भावार्थ्यांनी सुद्दां आपणाचें पातक वेळाच्या वेळा देवा लागीं कबूल करूंक जाय. देवाची न्हीद दोनूय मनशाचेर येवची आसा. भावार्थी आनी ऑन भावार्थी देवाच्या नदरे मुखावेल्यान कोणूच सुटचो ना. भावार्थाचे मोदें आनी ऑन भावार्थाचे मोदें वेगळो सार तो होच जावन आसा की ऑन भावार्थी देवाक वळखनात आनी आपणाचें पातक देवाच्या मुखार कबूल करिनात. पूण भावार्थी आपणाचें पातक कबूल करतात आनी बोगसणें मागतात आनी देवा लागीं परत येतात. तर मोगा बाबडानो, आयज आमच्या जिविताची चवकशी आमीच करूंक जाय. दुसरें इतिहासाचें पुस्तक 7वो आविसूर आनी 17वी ओळ. देव खुद
सोळमनाक ह्या सुवातेर सांगता की तूं तुजो बाब दावीद वागलो तसो वागशी आनी हांवें तुका आज्ञा दिवन सांगल्या त्यो सगळ्यो करशी आनी म्हजे कायदे पाळशी तर तुजो बापूय दावीद आजीशी करार जो हांवें केलो त्या प्रमाणे हांव तुजेशी करार करतलों. मोगा इश्टानो, देवाक जाय आमी ताजें उतर पाळलेलें, आमी ताजी आज्ञा सांबाळलेली आनी ताज्या उतरा प्रमाणे चल्लले. तेन्नाच देवाच्या आशिर्वादाचो अनुभव आमच्यांनी घेवंक जाता. पूण मुखार देव म्हणटा, पूण तुमी नाका त्या सुवातेर वयशात आनी म्हजी आज्ञा सोडशात आनी संवसाराच्या दुसऱ्या देवांची भक्ती आनी पुजा करशात तर हांव तांकां तांच्या देशांतल्यान मुळासकट उमटावन उडयतलों. आनी हें जें घर म्हज्या नांवा पासत हांवें पवित्र केलें तें हांव म्हजे नदरे कडल्यान पयस करतलों. खरेंच इश्टानो, पळयात देवाचीं उतरां कितलीं कडक तीं. जर अशें केलें तर आमी देवाच्या मुखार उबे रावंक शकचे नात. मोगाळ भावणानो, आयज देव ही उतरां इस्रायल पडचे पासतूच म्हणना तर तो संवसाराच्या सगळ्या लोकां पासत म्हणटा. कारण ताका जाय संवसाराच्या सगळ्या लोकांनी आपणाची वाखाणणी केल्ली, आपणाचें उतर सांबाळलेलें, आपणाच्या उतरा प्रमाणे चल्लेले. खरेंच ताणें दोनया जेजू क्रिस्ताक ह्या संवसारांत धाडलो. कित्या पासत? तुज्या आनी म्हज्या सोडवणे पासत. आमचो पातका नाश जावचो आसलो, पूण दोनी जेजू ह्या संवसारांत आयलो. ताज्या कुडीन आमकां जिवी आनी नवी वाट मेवली. ताजे कुडी वरवींच आमकां शांती फावो जाली, जी शांती सासणाची कोणूच काडूंक शकना तसली. आयज जर आमी संवसाराच्या चाली रिती प्रमाणे केलें तर आमकां कितें मेवटलें? शांती, सवस काय? कांयच ना. फकत आमच्या वाट्याक दूख येतलें, त्रास येतले, अडचण्यो येतल्यो. पूण दुखान, त्रासान आनी अडचण्यांनी जर आमकां तशेंच मुखार वचूंक जाय आनी आमचें जिवीत आमी तशेंच दवरूंक जाय जाल्यार दोनया जेजू क्रिस्ताची आमकां गरज ना. पूण ह्या सगळ्या वस्तूंचेर व ह्या सगळ्या गजालींचेर आमकां जैत व्हरूंक जाय जाल्यार दोनया जेजू क्रिस्ताक आमी आमचो सोडवणदार म्हूण मानून घेवंक जाय. मोगाळ बावडनो, खरेंच दोनी जेजू क्रिस्त कोणाकूच दोन नदरेन पळयना. सगल्यांक एकेच नदरेन पळयता, एकूच मोग दिता. ताचे भितर कसलोच भेदभाव ना. तो कोणाकूच रागान पळयना, सगल्यांक तो मोगानूच पळयता. आनी आयज ताजी नदर तुजेर लागलेली आसा. जर तूं आयज ताका तुजो सोडवणदार म्हूण मानून घेवशी तर तुका सासणाचें जिवीत मेळटलें. मोगाळ भावा, मोगाळ भयणी, आयज देव तुज्या लागीं उलयता आनी देवाचो आशिर्वाद तुका फावो जाता. जर देवाचो आशिर्वाद तुका जाय तर संवसाराची चाल आनी रीत तुवें सोडून दिवची पडटली. देवाच्या उतरा प्रमाणे तुवें चलचें पडटलें. देवान दिल्ले कायदे तुवें पाळचे पडटले. संवसारांत सगळें कठीण जावन आसा, पूण देवाचें उतर पाळप हें कठीण न्हय. संवसाराच्यो चाली रिती पाळच्याक भरपूर आगोड, पूण देवाचें उतर हें सगल्यांक आयज फुकट मेवता. तुवें ताच्या पासत कश्ट करपाची गरज ना. आमी पळयता दाविदाचें जिवीत, सोलोमनाचें जिवीत, ते कशे वागले. जेन्ना तांणी चूक केली तेन्ना देवान तांकां जी शिक्षा करूंक जाय आसली तीच केली. पूण आयज जरी आमी चुकतात तर देवाचो राग आमचेर रोखडोच देंवना. हें कित्याक? फकत दोनया जेजू क्रिस्ताचे कुरपेक लागून. दोनी जेजू क्रिस्त ह्या संवसारांत येवंक नासलो तर आमचें निसंडोन आमच्याच पातका वरवीं केन्नाच जावन वयतलें आसलें. आमी इफेरनानूच पडटले आसले. पूण मोगाळ भावा, मोगाळ भयणी, आयज कुरपा आसा म्हणून आमी पातक करीत रावचें ना. अशें घडचें न्हय. आमचें जिवीत आमी निटायर घालुया
देवाच्या उजवाडान आमी चलोया. तर आयज ही कार्यावळ तुमकां कशी लागली हें चीट बरोवन म्हाका कळोवपाक तुमी विसरूं नाका. तर आयची कार्यावळ आमी हांगा सोंपोवया आनी फुडल्या कार्यावळींत आमी परत मेळुया.